सकाळी भुरग्यांक स्कुलान पावयले आणि त्याच्या उपरांत गव्हाचो डबो केलो आणि हांव शॉपार गेली. आमचें शॉप आहा पेडणे, शॉपार गेली त्याच्या उपरांत घोव घरा येयलो डबो व्हरपाक. तो 9:30 जायसर घरा आसा. त्याच्या उपरांत आज हरसू हांव बेगीन येतलें, आज मातशें काम आसलें म्हणून रावलें. एक 12 सुमार येता घरा जाल्यार दार ओपन आसा. आज घोवान म्हाका सकाळी सांगलेलें कितें की आज म्हाका लेट गेल्यार जाता, पूण लेट वयतलो. म्हाका दिसलो तो घरा आसा म्हणून. जाल्यार घरान भितर सरता जाल्यार लायटी पेट्टात, फॅन चालू आसात. हांव रुमान येवन पळयलें हे सगळे अशें केल्लेले आसले, सबन अशें करून आमचे भितर वस्ती आसलेले, पयशे आसलेले भुरग्याचे ट्युशनाचे पयशे भरपाक वयता आकाशान त्याचे पयशे भरपाक म्हणून काडलेले आसले. माझी 2 गळ्यातली बारीक बारीक वकावली ती आमी काल वचंक बान्या सरली म्हणून नाका म्हणूंक लागलो. हे पळय हितून दवरलेली नाका म्हणटकनी ते कॅन्सल केले. ते हांवें अशी खाटीपण अशें सारून दवरले अशें. मागीर म्हाका डावट मारलो येतकनी पयलीं अशें हांवें ओपन करून बघलेले हे पावच हांगा आसले, हांगा कितेंच नासलें. मागीर ती फाटल्यान गेले पळयलेले. मागीर हांवें घोवाक फोन केलो आनी तूं खंय आसा? तो म्हणलो आपूण ऑफिसान गेलो. खरंच सांगतो ऑफिसान गेलो. तर आमच्या घरान चोरी जाली मरे, सगळे फोडले मरे, लॉक कातरून सगळे येयले. फाटल्यान मागेल्यार ओपन, अख्खे लायटी ओपन आणि फाटल्या दाराक तेंच्यांनी कितें केलें आनी फाटल्या दाराक गेटीचे लॉक आसता ते जर फुडल्यान जर कोण येयले झप करून फाटल्यान येवंक फावना म्हणून तेणी कितें केलें बंद केलें आनी फाटसून आनी नळ आसा त्या नळापोनच चावी दवरून गेलो तो. आनी मागीर हांव भायर गेले, ते भुरगे थंय आसले रस्त्यार गाडी सारके करताले. तेंकां हांवें विचारलें तुमी हांगाच्यान कोण गेलो? ते म्हणले 2 जाण गेले गाडी घेवन अशें. मागीर हांवें पुलिशेक हें केलं, पुलीस येयले, पुलिशेन इन्व्हेस्टिगेट केली सगळी आणि सगळे कुत्रे सुण्यांक मिळ्यांक घेवन येयले. तेंच्यांनी सगळे पळयले, ठसे घरांक आपयले, ते ठसे मिलान सगळे हें करून पळयले. आणि आता तेंच्यांनी पुलिसान कितें तो दिसा देवळा जर आता जर अशी करता चोरी आमच्या रस्त्यात एक घरा येता वयता लोक सारको कितलोसो येता वयता अशी जर दिसा देवळा जर आमची चोरी केली आमची भुरगीं घरान आसता हांव तेंकां घरान दवरून वयता आनी भुरग्यांक जर कितें आयज केलेलें हांव कितें करूंक ते गोश्टी मिस्ती भुरग्यांक कितें केलेलें कितें करतलें हांव तेंकां लॉक करून वयता न्हू भुरग्यांक. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.